सांगलेले पळय न्हू, आतां आमी ताका तेच सांगलां. आमी तेजी मिटींग जाल्या उपरांत हो प्रोजेक्ट आमी थंयचलो बंदारा बांदिना हें आमी तांकां पयले मिटींगेन सांगिल्लें. आतां ताका फक्त सांगलां हांवें की तो कॅन्सल करता, हांव फायलीचेर रिमार्क मारता आनी क्लोज करता. अशें दिसलें की बंदार म्हणटा एक नरकासूर आशिल्लो, ताका आयज नरकासुराचो एक वध जाले कडेन आसा. आनी आयज आमी अशें दिसता की हांगा दिवाळी मनोवपाक उबी रावले कडेन आसता. ह्या बंदाऱ्या लागून आमगेले खूब गांवां डिस्टर्बन्स जाल्लें, सगळे 8 गांवां डिस्टर्बन्स जाल्लें. आनी आयज खरेंच उमेद जाली की सीएमान लास्ट सांगलें की जी बंदाऱ्याची जी फायल आसा तेजेर आपूण रिमार्क मारता की ती स्क्रॅप म्हणून. आनी ती 1-2 दिसां भितर आमकां तेजी हें मेळटलें. जेन्ना आमी ITI घालतले तेन्ना आमकां तेजी डिटेल मेळटलें. हय, आयच्यान आमी हें केलां की जो आमचो 49 days आशिल्ले जो प्रोटेस्ट चलतालो तो आमी सीएमान आमी रिक्वेस्ट केली. आनी आमी सीएमाले जें आसा जे उतरां मान दिवन आमी तो स्ट्रायक आनी कॉल ऑफ केल्ले कडेन आसा की आमची जितली डिमांड आशिल्ले पयलीं म्हणल्यार हो प्रोजेक्ट टोटली स्क्रॅप जावपा आशिल्लो. दुसरें आशिल्लें आमची डिमांड की जे 2 खड्डे जे WIDन इलिगल मारलेले पिट्स, एक हितून उदक भरले कडेन आसा, ते दोनूय पुरोवपाचे होय डिमांड घातलो, तोय तेणी एक्सेप्ट केला. तिसरो जे WIDन जी अंदाधुंदी ती रस्त्यार केल्ली, जो आमगे मेन रोड आशिल्लो 4.5 कोटीचो आमगेलो प्रोजेक्ट आशिल्लो, तो आमगेलो तेका लागून उरलेलो हॉटमिक्स जावपाचो. सो तोय तो हॉटमिक्स आमकां करून दितलो, ती आमी क्लियर केले कडेन आसा. आनी चवथे केसीचे जे आमचे 4 जाणांचे लागलेल्यो केसी तेजी तो फाटल्यान घेतलो अशें तेणी हें दिले कडेन आश्वासन दिले कडेन आसा. सो ही 4 आमचे मेन डिमांड आशिल्ले ते ऑलमोस्ट फुलफील जाले कडेन आसा. आनी तेका लागून हांव सरकाराक आमचे थँक्यू म्हणटा, कित्याक खूब त्रास काडले. आमगे जी महिला आशिल्ली, जाणटी आशिल्ली, नेणटी आशिल्ली, रात दीस थंय बसताली, कितले आमी त्रास आमच्यान पळोवपा जायनाशिल्ले. पूण आयज एक खरें अशें दिसलें की हो बंदार म्हणटा एक नरकासूर आशिल्लो, तो आमच्या मिराबाग गांवां लागलेलो, तेजो आयज कंप्लीट आमी वध केलो, जळून वळून. आयज आमी तुमकां सगळे रिक्वेस्ट करता, आमी थंय आमचे जे प्रोटेस्ट सायट आसा थंय वयतले आनी तेजें आमचे थंय सेलिब्रेशन करतले हें आमी ठरयले कडेन आसा. फर्स्ट म्हणल्यार हेजे जर 50% जर क्रेडीट वयता जाल्यार हे सगळे तुमकां, हे जी मिडिया आसा तांकां हे 50% क्रेडीट हे मिडियाक वयता. हांव तुमच्या सगळ्यांचे हे मिडिया जे आसा, जे प्रिंट मिडिया जावं सोशल मिडियाचेर जे मिडिया आसा तांकां चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तुमी अशेंच हे गोंयकारांचे इश्यू हायलायट करीत रावात, गोंयकारांक न्याय दीत रावात आनी अशीच तुमची जी जो 4th पिलर आमी डेमोक्रेसीचो म्हणटा हो आनी स्ट्रॉंग करीत रावात. आनी आयज आमी जो 50% जो उरलेलो जो आसा तो ह्या सगळ्या लोकांचो, जे गोंयभरचे जे लोक ह्या प्रोटेस्टाक आमकां सपोर्ट केलो, खंयच्यान येवन आमकां हांगा सपोर्ट केलो, तेंचो सगळे एक्टिव्हिस्ट जावं सगळे जे जावं पॉलिटिकल पार्टी जावं खंयचे सगळे जे लोक, आमी कोणाचे हे घेयना पूण सगळ्यांनी आमकां इक्वली सपोर्ट केला. तेंचो सगळ्यांचो हो आयज ही विक्ट्री आसा, ही आख्ख्या गोंयभरची विक्ट्री आसा. सो ही कोणाची इंडिव्हिज्युअल विक्ट्री ना, ही सगळे गोंयभर लोकांची सगळ्यांची एकवटान जेन्ना, आनी आयज आमी एक मेसेज दिल्ली आसा, जेन्ना गोंय आनी गोंयचो लोक एक जाता तेन्ना आमी कितेंय करपाक शकता. हे कसले अश्रू तुगेले? कित्याक आमी 49 days थंय बसल्याक आमची सगळ्यांनी मिडियान, एक्टिव्हिस्ट, बाकीच्या लोकांनी आमकां खूब आदार केलो. सो तांकां हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. गोंयकारांक सुद्दां, कित्याक हे आमकां एकट्याक हे पॉसिबल नाशिल्लें. आनी जरी आमी थंय बसून कितलो सुद्दां आवाज केलो न्ही जाल्यार तो गोंयकारा कडेन किंवा सरकारा कडेन तो पावचत नाशिल्लो. जर तो आवाज आमचो सरकारा कडेन पावनाशिल्लो आनी सरकार हे आमकां बुडोवन वयता आशिल्लें, हांव थँक्यू म्हणटा सरकाराक सुद्दां, तेणी आज हो स्क्रॅप केला. सो तुमकां सुद्दां हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. आनी आमी खूब हॅप्पी आसा. आनी आमचें सेलिब्रेशन आसतलें वेनसडे, सगळ्यांनी येवपाचें. पेपर हाती मेळ्ळे उपरांत हय, पेपर हाती मेळ्ळे उपरांत आमचें सेलिब्रेशन फूल फ्लॅश सेलिब्रेशन आसतलें. कॉंग्रॅच्युलेशन.